Like, subscribe and get notified. CCMC Councillor Balkrishna Hodarkar and Vikas Bhagat were present at the Goa Forward press meet on Saturday, although they are not members of the Goa Forward party. Hitting out at the sitting MLA Nilesh Cabral. He expressed concern over the deteriorating condition of roads and alleged that the elected representatives from panchayats and councils have failed to communicate effectively with the local MLA. Instead of solving problems, the MLA is creating more issues for the public, Hodarkar remarked. He also declared that he would contest the 2027 Assembly elections even if Congress does not give him a ticket. पण आमचे कुडचड्याचे दुर्भाग्य अशें की ज्याचे कडेन आमी प्रश्न मांडपाचे तोच आमकां प्रश्न निर्माण करता. ताणेच आमकां ह्यो ज्यो प्रॉब्लेम्स जे आसा ते हांगा निर्माण केल्या. सो आमची परिस्थिती अशी जाता की आमी हे प्रश्न मांडपाचे कोणा कडेन. बाकीचे जर आमचे काँग्रेस पार्टीचे जे आमदार आसा तांकां आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीचे प्रश्न आसा. सो तांचेरूय तांचे आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीचे बर्डन आसा. पण आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे बर्डन तांचेर दिवपूय म्हाका बरें दिसना. पण तातूंतल्या तातूंत आज विजय बाबान एक उपक्रम राबयला की तो सगळ्याक वचून प्रत्येकाचे ग्रीव्हन्सीस आयकता आनी आमचे जे कितें प्रश्न आसा ते प्रश्न असेंब्लीन मांडपाक तांच्या थ्रू एक ताजो आवाज अशें म्हणून आमकां एक संदी दिता. पिंटी बाबान पक्षां येवप ना येवप हो काळ ठरयतलो. जर तरच्यो गजालीचेर उलोवन काय ना आमी फक्त फोकस करपाक येयला 7 तारखेच्या प्रोग्रामाचेर. राजकारण सध्या कुडचड्यार जे तापले आसा वेगवेगळे आसा. ऑपोजिशन लिडर हांगा आसा तेणे जेन्ना पिंटी बसता न्यू बॅनराक म्हणटरी खंय तरी हो पेशंट एरायज जाता. आमचो लोक पब्लीक सुद्दां. तशेंच आतां तुमी फाटले तेन्ना तुमी काँग्रेसीचे हे आशिल्ले. आता कितें तरी तुमचे डिफरन्सीस आसा काय काँग्रेसी बरोबर अजून आसा? अजून काँग्रेसी बरोबर आसा. अजून म्हजे मित्रांनी सगळे काँग्रेसी बरोबर आसा. आणि कुडचड्यार हांव तरी मानता की इलेक्शन जेन्ना जाता तेन्नाच आपापले पक्ष म्हणून म्हणटात. पण आफ्टर दॅट आमी सगळे जवळ सगळे फ्रेंड असतात. तो खंयच्याय पक्षान आसूं तर प्रत्येक जण मित्रच म्हणटा. आनी आज हांव जो हांगा बसला तो म्हजे जे मित्र आसात हांव कार्यकर्ते म्हणटा. कित्याक म्हाका हांव सदांच म्हणटा म्हाका कार्यकर्ते नाका. कित्याक कार्यकर्ते नाच जाता आनी तांकां केअर करप जायना. फ्रेंड सदांच बरोबर उरता. म्हणून हांव म्हणटा की म्हज्या फ्रेंड्सांक सगळ्यांक हांवें विचारून हांव हांगा बसला. तांचे परमिशन घेवन हांव हांगा बसला. आनी हाचे मुखार जे आमी कितें करपाचें आसा कितें करतले ते सगळे फ्रेंड्स मेळून डिसायड करतले. हांव एकटो डिसायड करता. आनी एक लास्ट क्वेश्चन पूण सध्या तो आज बसला गोवा फॉर्वडाचेर बसला काँग्रेसी हाजेर बसला. तुमी ना इश्यू आसा गोवा फॉरवर्ड ना. आप कितें म्हणटा आपाक तुमी कित्याक मुखार प्रत्येकाचो आपापलो आयडियोलॉजी आपापले वेगळे वेगळे विचार आसतलो.